मुखेल वळ देवान आमचो मोग केलो। नियाळाक आदार। सिस्त राणी मारिया आमच्या भारतांतली एक दिरादीक अस्तरी आनी जेजूच्या मोगाक जीव दिलेली माळतीर। तिणें गोरिबां गोरजेवंतांक आनी समाजांत चिड्डून दवरलेल्यांक सुटका दिवन तांच्या जिवितांत जेजूक उत्पन्न केलो। तार नासतना जेजूक तिणें गोरिबांक वांटलो। देवान आमचो इतलो मोग केलो। आपल्या एकल्याच पुताक ताणें आमचे पासत संवसारांत धाडलो। आमच्या पातकां पासत कुरसार मेलो आनी पुनर्जिवंत जालो। आमकां पातकांतलीं सोडयलीं। देवान आमकां जेजू दिलो हें आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत मेळटा। देवान आपले पोरजेचो मोग करून लेगून लोक अविस्वासी जालो हें आमकां पयल्या वाचपांत मेळटा। तेच परी भाग्यवंत पावलू एफेसकारांक बरोवन देवाचो मोग आमचे सवें कितलो ते उगडास करता। तेच परी मनीस वायट जावनूय जेजून आमचे सवें मोग आनी काकलूत दाखयली। होच देवाचो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवंक आयची वाचपां आमकां उगडास करतात। हो काळ आमी त्याग करपाचो काळ। आमकांच उणें करून गोरिबाचो हुस्को करपाचो काळ। आमी आमचें जिवीत बदलून वायट आसा तें सोडून क्रिस्ताचो मोग आमी दुसऱ्यांक वांटूंक ह्या काळांत आमी प्रयत्न करुया। आमी बरें कुमसार करून ल्हान ल्हान कोरण्या वरवीं आमचो मोग गोरिबां सवें दाखोवन तांकां जाता तो आदार दिवया। म्हजो ताराव, एक तरी गोरिबाक हांव आयज आदार करतलें।